हांगासर मागीर पाळ्या वाड्यार पावल्या वयर खडपा कडेन म्हणटा पळय थंयसर थोड्या कडेन म्हणटा पळय थंय पाळ्या वाड्यान. सो आतां हांवें दोग तीन जाणांक पळयलें जाल्यार एक बायल बाबडी चलोन वयताली आनी फुडल्यान टॅक्सी येयली म्हणटकूच त्या बाबड्या टॅक्सीकाराकूय खबर ना ते उदीक धांवाळीत करून येयली ती बायल भिजली मग वचून ती पाड पडो हेचेर म्हणून म्हाका न्ही आतां ती बायल भिजली ते गाडयेच्या बरोबर तेका रेनकोट ना बाबडे कडेन कांय ना ती मोटरबायकार वयताली त्याच्या घोवा वांगडा थंयसर ती भिजली आनी फुडें तो सुपाळ वाड्या मेरेन तो हो आमच्या थड्या कडेन वयर पाळ्यान सबंद रस्तो पूल जाल्लो आहा. एक तर हेची टेहळणी करपाची पंचायतीन येवन जाता तितकी बेगीन आनी कितें तरी तेचेर एक उपाय काडपाचो. हे पाणी लोकांचेर पडचें न्हू. सबंद रस्त्यार कोरगांवच्यान म्हाका दिसता आयल्यान ते सुकळेवाडे ते सांकवाळ मेरेन सांकवाळ कडेन जाल्यार खूब थंयसर सुकळेवाड्यार आनी ते हेसर हांगासर हे परतोन ते जाता तितले बेगीन पंचायतीन आनी PWDन एक्शन कितें ती घेवची आनी ह्या लोकांक मातसो दिलासो दिवपाचो.